श्रीरुद्राभिषेकम् ओम नमो भगवते रुद्राय नमस्ते रुद्रमन्यवपुरोतरिषभे नमः नमस्ते अस्तु धन्वने बाहु। गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया। हांव प्रवेश आमोणकर। श्री शांतादुर्गा कला आणि क्रीडा संघ अंदूच्या वर्सा आपलो 14वो 21 दिसांचो सार्वजनीक गणेश उत्सव हांगा मनयतात। अंदूचे वर्स खाशेलपण अशें की अंदूच्या वर्सा आमच्या संस्थेक म्हणजे श्री शांतादुर्गा कला आणि क्रीडा संघ हाका 50 वर्सां स्थापनेपासून पूर्ण जाता। म्हणजे हो सुवर्ण महोत्सवी सुवाळो आमी मनयता। काही कार्यावळी आमी आखल्या ह्या फावटी आणि आमची वांगडी आसा ते तुमकां सांगतले कितें कितें कार्यावळी आसा ते। हांव मागता गौरीश आनी अंदूचे कार्यावळी सांगचे। आमी एक फुगडी आयोजीत केल्या। सो ऑल गोवा खातीर ती फुगडी आसतली 13 तारखेक। सो लास्ट टायमींग आसतलो 11 तारखेक आनी मिनिमम 8 लोकांनी पार्टिसिपेट म्हणजे ग्रुपाच्या 8 लोक आसचे आनी फुगडी पारंपारीक आसूंक जाय। सो सगळ्यांनी 11 तारीख म्हटल्यार म्हाका प्लीज नांवां दिवची। गणपती बाप्पा मोरया। हांव युवराज वळवयकार, शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघाचो प्रेसिडेंट। हांव सगळ्यांच्या वतीन आमच्या क्लबाच्या मेंबराच्या वतीन सगळ्यांक आमंत्रण दिता। 11 तारखेक आमचो महाप्रसाद आसा, तांकां अवश्य सगळ्यांनी येवचें आनी वेळ काडून येवचें ही सगळ्यां कडेन नम्र विनंती। आणि दुसरी गोष्ट म्हणजे आमचे 16 तारखेक विसर्जन आसा। विसर्जन आमी सदांच आमची परंपरेनुसार मिरवणूक काडटा दिंडी बिंडी घालून, आनी ह्या फाटी तशीच जातली। आनी पारंपारीक पद्दतीन जे आखला अशी पयलीं लोक दुसरी म्हणजे डीजे आणि हे ते करताले, पण आमी सदांच पारंपारीक पद्दतीन हे करता आनी आमी न्हू तशीच हे पारंपारीक पद्दतीन हे जातली। आनी लोकां कडेन सगळ्यां कडेन विनवणी आसा की आमच्या दिंडेक पारंपारीक पद्दतीचे कपडे घालून येवचे, हीच म्हाजी नम्र विनंती। नार्वेकर, शांतादुर्गा कला आणि क्रीडा संघ स्थापन करून गेली 50 वर्सां जाल्ली आसा। आमी खूब भुरगे आशिल्ले तेन्ना, एक 4-5-6 भुरगे अशे मेळून आमी बाल गोपाळान अशे हो क्लब स्थापन केलो। हे आतां 50 वर्सां कशी सोंपली हें आमकां कळत ना। अशें शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघान नाटकाच्या क्षेत्रांनी जावं ते खेळाच्या क्षेत्रांत जावं एक आमी वर्कशॉप घेवपाचें आसत जाल्यार तें सगळे स्कुलांक आपूण एक आमी सर हाडून तांकां शिकयले। ड्रॉईंग जावं आमचे रांगोळी अशें, तशेंच आमी आतां घुमटाचें सुद्दां आमी एक नियोजन केल्लें आसा। आतां शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघ हो वास्को पुरतीच मर्यादीत ना, हो पूर्ण गोंयान
आमी नाटकाच्या क्षेत्रांत जावं ती एकांकिका 3 अंकी नाटक जावं आतां बे कला अकादमीक ह्या वर्सा आमकां 3रे बक्षीस फावो जाल्लें आसा. ही आमकां उमेदीची गजाल. तशेंच आमी नरकासूर सुद्दां आमी करपाक माहीर सारके. एका टायमार आमकां कितकेशेच फाटी आमकां पयल्या बक्षीस फावो जाल्लें आसा. जावं ते आतां आमी आतां फक्त कितें कला आनी क्रिडाच म्हणून न्ही, आनी खूब क्षेत्रांनी आमी भाग घेतलो. सांगपाचें म्हणल्यार उमेद दिसता की आजुनूय आमी तेच मेंबर जावं आनी नवे मेंबर जावं आमी आजुनूय तशे टिकून रावले. कितें जडी मेळून आमी वचनासतना हो क्लब आतां आमी वयर हाडपाक. तशें आतां हे वर्स आतां हे 14 वर्सां जालीं आमच्या गणपती पुजलो म्हणून जायना. आयज इतके भावीक गोंयभर येता आनी हो गणपती प्रसन्न जाता लोकांक. कितें अशें म्हणटात की कितें मागलेलीं कामां पूर्ण जाता. आमकां हें आयकून खूब उमेद जाता. कितें आतां थोड्यान आनी सांगपाचें म्हणल्यार खूब आसा. कितें आमचे आनी खूब उलोवपी आसा. कितें देव बरें करूं. तुमच्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदता, अख्ख्या मुरगांव तालुक्यात 21 दिसांचो गणपती तो फक्त श्री शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघाचो आसा आनी खंयचेच मंडळ 21 दीस गणपती दवरना. तशेंच आमचे 2 व्हडले हे कार्यक्रम आसता. तो म्हणजे एक महाप्रसाद आनी दुसरो म्हटल्यार आमचें विसर्जन. आतां कशें जालां, पयलीं सुरवातीक आमचो उत्सव किंवा आमचो क्लब ह्या वाठारा पुरतोच आसलेलो. तो आतां वास्को न्हू पण पूर्ण मुरगांव आनी गोंयभर पावलेलो आसा. तर गोंयचे लोक हांगा आमच्या उत्सवाक येता. अंदूच्या वर्सा तेंच्यांनी येवचें अशें मागता आनी अंदूच्या महाप्रसाद आनी विसर्जन मिरवणुकी बद्दल सांगपाक हांव मागता आमचे अध्यक्ष शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघाचे युवराज वळवयकर हांणी सगळ्यांक आमंत्रण दिवचें. हांव संतोष नायक, शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघाचो एक मेंबर. आमी अंदू हर वर्सा आमी वेगवेगळ्या वस्तू पासून तयार करतात. जशें कितें बिट्स, मागीर नाल्लाचो केलो, कोण्यांचो केलो, गेल्या वर्सा काजूचो केलो. अशी प्रत्येक वर्सा 14 वर्सां अलग अलग वस्तू पासून तयार केलो. ह्या वर्सा आमी स्पेशली पल्स म्हणजे मोतया पासून तयार केल्लो आहा. मोतयो आमकां कमीत कमी एक 45 to 48 किलो मोती लागल्या ताका हें करपाक. आनी हो अख्खो देखावो जो आहा तो वाराणसी काशी विश्वनाथ हेजेर आमी पळोवन हो केल्लो. जेन्ना आमी हांगा गेल्लेले वाराणसीक तो पळोवन म्हाज्या मनान अशें जालें कित्याक ह्या फावटी हो देखावो आमी आमच्या चवथीक करपाचो आनी ते भाशेन आमी ही केल्लेली आहा. आनी वर्सान वरस आमकां कितें ना, फर्स्ट प्रायज, सेकंड प्रायज, कॉन्सुलेशन तरी गावताच गावता. आयज 14 वर्सां जालीं आमकां ही सगळी प्रायजां आमची आसा. म्हणजे एक वर्स अशें ना की आमकां प्रायज गावोंक ना कशें. आनी ही अख्खी काशी आमी आमच्या परीन आमी अशें हें हांगा आखल्लेली आहा. तर सगळ्या भाविकांक सांगता अवश्य येवन हांगा पळोवपाचें. आनी म्हाका दिसता आमच्या सावथ गोवान जाल्यार असो देखावो कोणूच करना, आमी एकटेच करता. नॉनमॉन हे वेगळे वेगळे आमचे भुरग्यां खातीर, बाळ गोपाला खातीर एक वर्कशॉप आयोजीत करता. वर्कशॉप आयोजीत करता आसतना मेन आमचें कितें आसता, ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आसता. तेंच्या खातीर कॉम्पिटिशन म्हटल्यार वर्कशॉप आसता. मागीर त्या भुरग्यां मदीं आमी एक बरें वाद्य कोण करता ताका आमी एक उत्कृश्ट अशें एक इनाम भेटयता. तशेंच आमचे रांगोळीचे वर्कशॉप आसता. तशेंच मागीर ड्रॉइंगाचे वर्कशॉप आसता. सो वर्कशॉप्स ही 2-3 हेजी आमी घेतात हांगा आनी ते बद्दल आमच्या भुरग्यां खातीर खूब प्रतिसाद येता. सो